सरकारान शुक्रारा टॅक्सी ॲप सुरू केलो. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन उक्तावणा वेळार हो ॲप संबंदीत टॅक्सी खातीर आसा अशें स्पश्ट केलें. तशेंच ॲपा वरवीं टॅक्सी भाडें येरादारी संचालनालय निश्चित करतले अशेंय सांगलें. पळयात. दीस गोवा टॅक्सी ॲप हो ॲप सरकारान तयार केला free of cost, which is being handed over to the people who are running these taxis. जे गोंयचे टॅक्सी भाव आसात, तांणी ही टॅक्सी चलोवची, तांणी तांचे म्हणून ॲप म्हणून वापरचें, कित्याक टॅक्नोलॉजी सगळ्या कडेन आयल्या. जगभर टॅक्नोलॉजी आयिल्ली आसा आनी हांव सदांच म्हणटा की technology cannot be avoided anywhere. टॅक्नोलॉजींतल्यान समज तूं भायर रावलो, तूं भायर पडटलो, पूण टॅक्नोलॉजी तूं भायर काडूंक शकना. तेन्ना तूं एडप्ट टू टॅक्नोलॉजी. तुका समज खंय चॅलेंज आसा, आमी आज we are going, सरकार आज एक पावल फुडें काडटा आनी तुमच्या बरोबर, टॅक्सी भावा बरोबर रावन तांकां मदत करपाचे स्टेप आमी फुडें व्हरतात. आज एक सायडीक आसा टुरिझम आनी दुसऱ्या सायडीक आसा आमचे लोकल कम्युनिटी, म्हणजे कोणाची बायल, कोणाची भयण, कोणाची भुरगे ऑर तो दादलो मनीस कोण कामाक वतलो, बायल मनीस मार्केटान नाल्यार देवळान नाल्यार खंय वतली, भुरगो कॉलेजीन वतलो नाल्यार आनी खंय वतलो. This particular concept also needs to come in, where this movement of logistics need not be only tourist but also to serve the local Goan public. आज इंडस्ट्रियल एस्टेटींतल्या वयल्यान कोण एअरपोर्टार वतलो जाल्यार ताका ड्रॉप जाय पडटा. हे सगळे are can be taken care by technology, by one particular button मारलो जाल्यार करूंक मेळटा. ह्या हातूंतल्यान हो गोवा टॅक्सी ॲप आमी जो रेट काडल्या is a Director of Transport notified rate. खूब जाणांचो प्रश्न येता की गोवा मायल्सा पेक्षा तुमी कॉस्टली आसतले काय म्हणून. We are being the government, we are going with Director of Transport notified rates. Ji notified rate जी आमी आसा पॉयंट टू पॉयंट, तातूंतल्यान तांकां ड्रायव्हर जे आसा, टॅक्सीवाल्यांक जी कळ आसा, आमकां कमी पयशे मेळूंक शकतात. तातूंतल्यान पूर्ण पयशे हे समज रायड 1000 रुपयाची जाली जाल्यार हजाराचे 1000 रुपया त्या टॅक्सीकाराक मेळटा. त्या 1000 रुपयाच्या रायडार, एक्झाम्पल दिता तुमकां, समज एक 100 रुपया कन्विनियन्स फी म्हणून वयर आसली जाल्यार ते 100 रुपयाचे 50 रुपया त्या एसोसिएशनाक वतले आनी 50 रुपया सरकार जे चलयता ऍप ताका वतले. ह्या 50 रुपयान ते जे कोटेरी जो जमयतात, तातूंतल्या भितर ते स्वता डिसायड करतले कितें काडपाक स्किमी. सरकारान तांकां स्किमी चार काडून दिल्ल्यो आसा, which they have to accept and go ahead. एक आमी काडल्या is widow scheme. समज खंयची टॅक्सी भाव ना जालो जाल्यार ताजे बायलेक कितें विडो पेन्शन मेळचें. दुसरी, समज टॅक्सी भाव 60 वर्सां क्रॉस जालो जाल्यार ताका तांचे भितर पेन्शन दिवपाचें तांणी चिंतलें, तांणी इंडिपेंडंट डिसायड करचें. तिसरें, मॅरेज समज भुरग्याचें आसा, कितें टॅक्सी भावाचें तांच्या फॅमिलीन आसा आनी तांकां हेल्प करपाक जाय जाल्यार तें केलां. आनी चवथी, स्कॉलरशीप भुरग्यांची, कितें भुरगे शिकचे म्हणून. ह्यो अश्यो येवजण्यो काडून आमी चार स्किमी तयार केल्या, which is a part of this scheme. आज आमची उलोवणी आनी आव्हान आसा आमच्या आज सगळ्या टॅक्सी भावांक की तुमी आज जितले बेगीन टॅक्सी ॲपार येतले, तितले तुमकां फायदो जातलो. गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिक्स, सुभाषिश गोवेकर आनी निखिल जल्मी.